सत्तरी तालुक्यातल्या रान वाठारांत बशिल्लो एक सुपुल्लो गांव म्हळ्यार वांयगिणी. वाळपयस सावन सुमार 25 किलोमीटर पयस ह्या गांवांतल्यान नानोडे हांगच्या मुखेल रस्त्यार येतलो जाल्यार लागींच 13 किलोमीटर खडबडीत तांबड्या रस्त्या वयल्यान चलचें पडटा. गांवांत फकत 5 घरां, 25 लोक हांगा रावतात, पूण सुर्या अस्तमेक वतकच हो गांव काळखांत बुडटा. हांगा अजून वीज पावूंक ना, नळाचें उदक तर पयसूच. हाका लागून हांगा रावपी लोकांक भोव त्रासांत जीण सारची पडटा. हो वाठार रान खात्याच्या अखत्यारेंत येता. हांगा रस्तो करपाक वीज हाडपाक रान खातें आडायता. तें करतलो जाल्यार झाडां मारची पडटलीं हें निमित्त. ताका लागून ह्या गांवांत गोंय मेकळें जावन 57 वर्सां उपरांत लेगीत वीज, उदक, रस्तो हे सारक्यो मुळाव्यो सुविधा नात. शाळा ना, हॉस्पिटल ना, कांयच ना. वेंचणुकेच्या वेळार राजकारणी हांगा मतां मागूंक येतात. त्या वेळार हें दितलें तें दितलें म्हणपाचें आस्वासनांय दितात, पूण उपरांत कांयच जायना. ह्याच गांवच्या शेजाराक कर्नाटकांतलो वायडा गांव आसा, असोच रानांत. पूण थंयच्या सरकारान तांकां वीज, उदक आनी हेर सोयी मेळोवन दिल्यात. शेजारेक आतां कर्नाटकाचो गांव आहा न्हू, खंयचो तो वायडा. वायडा ते बी अशे रानांतूच रावता. रानांत रावता, पूण तांकां आतां बघ लायट तांच्या गांवांत पोरूं तेंच्यांनी लायट सोबोवन हे फिटींग केली. कित्याक गांवांत वाशाला गंयरडे आसतात ते बघलात तुमी. ते येवं लागले, तांकां त्रास जावंक लागले, रातचे बॉम्ब मार लागले, वाघ बॉम्ब मार तेंच्यांनी आतां सबंद लायट घातली. गांवांत वीज, रस्ते, शाळा नाशिल्ल्यान हांगाचे लोक भुरग्यांक शिकोवपा खातीर दुसऱ्या गांवांतल्या आपणाल्या सोयऱ्यांगेर दवरतात. हांगाचे लोक काजी, सुपारी, नाल्ल हांचें उत्पन्न घेतात, पूण ज्या कामा खातीर दुसऱ्या गांवांत वतात तांकां थंयची जोड पावना. वेंचणुके वेळार सगळे येतात, पूण फुडें कांयच जायना. केन्नाय कोणूय बरो ना जालो जाल्यार आकांत येता, अशें हांगाची एक रहिवाशी रुक्मिणी गांवकार हांणी सांगलें. शाळेक ते आपल्या मामागेर. म्हणजे ती तुमी तांकां मामागेर दवरता आनी थंयच्यान शाळेक धाडटा. हांगा कितें तसले लायटी बिटी ना, कांय ना सुविधा, कांय ना शाळा बिळा असले सुविधा असले कांयच ना. कांयच ना. आतां सगळीं मामागेर रावता. बरं कोणाक सिरीज ना, कांय ना, काम करून लोकांचे पेंटिंगाचं काम करना करून पट भरूंक जायना तांकां भुरग्यांक आमच्या. आतां रुमाक दवरले, रुमाक भाडा घेतल्या 2000 समज भाडा जाला. तिका गॅस आसता, तो दिसवडो करून कसो पोट भरतालो म्हाका सांग. तुमकां आतां कितें फॉरेस्ट दिना, हें करपाक दिना, खांबे घालपाक, रस्तो करपाक दिना, तांकां विचारंक ना आमी. न्हू दिवचें ना, तशें दितलो. हेंचें जरी खटपट केलो लायटीचो सांबाळ, जाल्यार दिवचें ना. कित्याक समज खांबे घालूंक मेळना जाल्यार कॅबल घालून हाडूं येतलो. त्या टायमार येता आनी मागीर येयना. त्या टायमार सगळे येतत, मतां बाबाचे येतत, सगळे येतत. फाल्यां काय करूया, तुमकां पाणी दिवया अशें म्हणत. बरें तुमची लायट दितो, बरें तुमकां सोलर दितो, अशें करतना आतां खंयच्या कडेन त्रास जाता तुका कसले. आतां बघा समज काय जालां, एक समज कोणाक जाल्यार कसो व्हरपाचें. रस्तो ना, लायट ना, व्हरपाचें. आतां आमच्या घटकेन ते हे घरकऱ्याक आमच्या घटकेन काय जाता, मागीर कसो व्हरपाचो. आमी हांगा कितलेच पिळग्यां सावन रावतात. गांवांतल्या हे स्थिती विशीं आमी पंचायतीकूय जायते खेपे सांगलें, ते करुया म्हणटात, पूण कांय जायना. राजकारणी लोक फक्त वेंचणुकेच्या वेळार येतात. गांवांत शाळा ना, सारको रस्तो ना. हांवें म्हज्या भुरग्यांक कोपर्ड्यांक सोयऱ्यांगेर दवरल्यात. रान खातें आमकां दुसरे कडेन जागो दिता म्हणटात, पूण आमची जोड हांगा आसा. हांगा तरेकवार पिकां घेवन आमी गिरास्त जोडटात, अशें हांगाचे गुणाजी गांवकार हांणी सांगलें. तुम्ही मागणी करीत आसा? आम्ही मागणी करा, फक्त सय तरी काय तरी जावंक जाय न्हू. नाल्यार ते फाटी काय येयले तुमकां उठयतो आनी दुसरे कडेन, आनी ते काय आमकां उठोन दुसऱ्या घराक मानान दिता म्हणून. मागीर ते काय पाल्या आमचो उत्पन्नाचो पयसो मेळचो ना. आमी काय म्हटलं, आमचे आज की उत्पन्नाचो पयसो तर दिया, नाल्यार उत्पन्न तरी दिया आमकां, दिया आनी घरा दिया न्हू. ते दिवपाक रेडी ना, ते रेडी ना. बेश्टो उठोन गेलो जाल्यार काय मेळपाचा. तुमच्या कितें कितें उत्पन्न, कितें कितें उत्पन्न? काजी माडयो, माळ, वांग्यां शेत्या, उत्पन्न भरपूर आहा. ह्या वाठारांत वासवेलांबी आसात, ताका लागून रातचो खंय वतलो जाल्यार भिरातेचे जावं येता, अशें देवू गांवकार हांणी सांगलें. वाशेला आजी वाशेला बी ती आसा, वाशेला खूब आसा, भरपूर वाशेला. आनी ती लोक खूब तांकां त्रास बी जाता, आमकां खबर आहा. रातचे बी तांकां वाशेला व्हरता, आनी परत तांकां ते कित्याक मेन म्हणजे लायट ना, रस्तो ना, गाडी ना. कित्याक दुयेंस बेस पडले जाल्यार तांकां रातचे बीचे प्रॉब्लेम खूब जाता, ती मेन म्हटल्यार. आनी तेंची भुरगीं शाळेचे बी खूब हे जाता, किंवां तेंची भुरगीं आसा ती सोऱ्याक बी ते साठी तांकां दवरचें पडटा मेन म्हटल्यार. आनी तेंचे कितें हांगासून तांकां वयतली शाळेक जाल्यार
तीन ते चारांक उठचे पडटा आनी तितून चलत ते परत ते बांबरा म्हणून वयचे पडटा. वांयगिणीचे लोक आतां तांकां तारूंक कोण येतलो हाची वाट पळयतात, पूण हांगाच्या लोकांनी आवाज काडले बगर कितें जातलें अशें दिसना. बोवाळ केलो जाल्यारूच राजकारण्याचे प्रशासनाचे दोळे उक्ते जातात, ताका हो गांव तरी कसो अपवाद आसतलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.